तुम्ही उसारचे उतरां अर्थपूर्ण आसुंदी 20:9 भवर्ताची उसारणी मुझे वाटेर आता अनपेक्षित बेसांवां आयल्यांत म्हणून हांव घोशण करता. हांव मुखार चलता आनी म्हजे लागीं गरजेचें की चड आसा. देवान म्हजे खातीर अद्भुत दरवटे उक्ते केल्यात. ते म्हजे खातीर सोंपत्या लोकां लागीं उलयला. भोव चड आनी वर्त्या मापान आनी आदारा भायर वाडावळ म्हज्या जिवितांत पळयता. आनी एफेस 3:20 असो साक्षीदार जावन आसा. हे म्हजे घोशणा जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणा. दैवीक जिवीत म्हजें जावन आसा. हांव जेजू तें संपूर्ण जावन आसा. हांव देवा सारको आनी ताच्या दैवीक स्वभावाचो सहभागी जावन आसा. हांव देवाच्या मोगान भरला आनी तोच मोग म्हज्या कुटुंबाक, इश्टांक, संगात्यांक दिता. दैविकता म्हजें तें आतां आनी सदांच काम करतात. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हज्या लागीं आसा. हांव घटायेन भरला. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरला. हांव ग्रेस्त जावन आसा. हांव सत्यवंत. हांव मागलोलो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुलाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचे ते कितें उलयता ते कितें पळयता ते न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडल्या ताळटा माडा बरी अभिवृद्ध जाला. हांव आयन वेळार बरें फळ दिता. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हरी एका संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हरी एका आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मन आसा. म्हजो आत्मो आनी मन एका कुडींत जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयता. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हरी एका संद्याक हांव जिवीत उलयता. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वचूंक आज्ञा दिता. म्हज्या सांताक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयता. म्हज्या स्नायक आनी गांठीक बोल उलयता. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायक क्रमांतले वारे भितरीक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयता. म्हज्या किडनीक, पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता. म्हज्या हरी एका रक्ता कणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी तीर आसात. म्हजी हात आनी पाय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजे कात कोमाल भलायकेवंत आसा. नव्या जल्माल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी. म्हज्या केंसाचे ग्रंथ घटमूट आसात. हांव म्हज्या केंसाक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय वाडावळ उलयता. म्हजी दांत निज्जेचे हाडां आनी शिरो रक्त संचालन आनी भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हरी एका कार्य सोक्ते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरोवण्याची वेवस्था हांवें सगळे कान जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी ताजे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तराचो वायट सवय, सोरो, सिगरेट,
ड्रग्स लेखावरते कामचे तंत्रज्ञान माध्यम आलसाय खोपरो निधन पडचे या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचयल्ल्या अरियेक म्हज्या जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्यान कानान दोळेन आनी मनजाती निमती जावचे खंयचेय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादका वेवस्था भरपूर मापान विर्यकन उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताचे संचर सकत भलायकेची जावन आसा. म्हजी पुनरुत्पादका वेवस्था वेळार तांतयेची जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीच्या अरियेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता. म्हज्या कुडीच्या अरियेका जीवकोशांत उत्पत्ती जावचे वीस सकत आनी रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हज्या सगळ्या मनशा कुडीचे सास्तीर आनी जैवीक संगती जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीट म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.